Second best ice cream. पळय काणकोण पुलीस स्टेशनाचेर येवपाचें कारण जालें हें मिना हेजो चेडो हालींच तुमकां खबर आसा 45 days पयलीं तेणें आत्महत्या केली आनी हेका लागून हांगासर ह्या पुलीस स्टेशनार ताका कितें पेपर जाय आसले ते मेळोंक ना म्हणून ते तिडकी बराबर आझाद मैदानाचेर पावले आनी काल तेजी आमी भेट घेतली तेणें एक बायट दिली आपल्याक खंय पुलीस स्टेशनार आपल्याक कितें कितें त्रास जालो तो म्हणटकूच हांवें PIक तेन्नाच फोन करून हांवें PIक सांगलें तिकाय बी सांगलें की हांव फाल्यां मुद्दम पुलीस स्टेशनार येता आनी तुजेर पळय कितें अन्याय जाला तो आमी प्रॉब्लेम सॉल्व करता अशें म्हणून तिणी त्या वेळार न्ही एका कोणाचें तरी नांव घेतलें जावं पुलिसांचें नांव घेतलें आनी एक रिपोर्टर आसा आमचो हांगासरलो सिनियर रिपोर्टर तो त्या रिपोर्टराचें नांव घेतलें आनी ताका तेणें आपल्याक कितें कितें म्हटलें अशें म्हणून तिका आतां तिणी हांगा पुलीस स्टेशनार आमी हाडल्या उपरांत त्या चेडवाच्या बापायक आनी त्या चेडवाक हांगा आपयल्या उपरांत सगळे आमी 2-3 वरां आमी हांगा बसलीं आनी तेंच्या दोगां मदीं कितें मतभेद आसता तो आमी तिकाय कावन्सिलींग केलो तेकाय चेडवाक कावन्सिलींग केलें आनी सगळे आमचे मतभेद कितें आसा ते आमी मिटयले म्हणून त्याच प्रमाणे तो रिपोर्टर जो आसा तेजें तिणी नांव घेतलें म्हणून तो फाल्यां तेजेर डिफॉमेशन घालूंक शकता हेका लागून ती आतां तेज्या बद्दल माफी मागता आनी तशें करून तिका तो प्रॉब्लेम तिजो तेन्ना सगळोच प्रॉब्लेम तेजो चेडोच जेन्ना गेलो आनी प्रॉब्लेम धरून फायदो कितें अशें म्हणून ती आतां दोन उतर सांगपाक सोदता काल आझाद मैदानाचेर गेले आनी हांवें त्या रिपोर्टाचें नांव घेतलें रिपोर्टराचें तें अशें जाता म्हणून म्हाका खबर नासली म्हणून ताका हांव सॉरी म्हणटा नांव घेतलें त्या रिपोर्टराच्या अजीत पैंगीणकर तेजें नांव घेतलें म्हणजे हांव ताका माफी मागता आनी म्हाका ती कागद मेळपा तितली मेळ्ळी आतां तुमकां आनी केस फुडें व्हरपाक आयला आतां तें हेजेर हें केलें आमी सांग हांव येयलें तारा केरकर मॅडम येयली आनी मागीर ते सगळे पेपर बी सगळे दिले ते म्हणल्यार आतां आनी तशें करून करपा ना कित्याक म्हाका तेणी सगळें दिलें आनी तेमी सांगलें अशें केल्यार अशें जाता तशें केल्यार तशें जाता पूण आमी अनपड आसले पूण आमकां मेन म्हणल्यार इतलें कळपाक जाय आसलें कित्याक घोवाकूय कळना म्हाकाय कळना आतां तेजेर सगळें क्लियर करून तेणी सगळें पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट मागीर डॅथ सर्टिफिकेट मागीर हे पेपर दिवपा ते दिले आमकां इतल्यार आमी आतां तुमची कांय कंप्लेन ना लायना आतां आनी कांय ना जालें आता हे सॉल्व खंय केले तुम्ही आता हे सगळे हें केलें तारा केरकर मॅडम येवन काणकोण पुलीस स्टेशनार हें केलें काल आमी आझाद मैदानाचेर गेल्ले आझाद मैदानाचेर गेले आमी आमचो प्रॉब्लेम सांगून तेमकां आमकां केस पेपर केला रजिस्टर केला ना म्हणून सांगलें आमी रजिस्टर केल्ली कॉपी ना म्हणून मागीर पोस्टमॉर्टम कॉपी केली ना म्हणटाले सर्टिफिकेट जाय सांगलें तेजे नंतर FIR मागले आमी FIR कांय खबर नासलें पळय FIR म्हणल्यार आमकां काल सुद्दां खबर नासली FIR म्हणल्यार आज तुमी पुलिसान FIR म्हणल्यार कोर्टाक घालपाची ती आमकां खबर नासली ती FIR मागपा लागली आतां आमकां कोर्टाक घालूं नाका म्हूण सांगलें आनी पयलीं कोर्टाक घालूं नाका म्हूण सांगलें आनी आतां बी कोर्टाक घालूं नाका म्हणटात म्हणून आमी मागतात FIR म्हणल्यार आमचे जे अर्थ खबर नासलें आमी अज्ञानामुळे सांगलें ते FIR म्हणल्यार आतां पुलिसेन आनी तारा मॅडमीन सांगलें आमकां FIR म्हणल्यार कोर्टाक व्हरपाची केस म्हणजे आमकां नाकालें आमचो भुरगो गेलो जेन्ना आमकां ती केस फुडें व्हरपाचें नाका कित्याक आमी खंयच्यान पळय आमकां जोड दिवपी मनीस गेलो आमी कोर्टा पायरी कशें करून चडटले की आमकां नाका आनी एक रिपोर्टरान नांव सांगलें हांवें तेणी मुडलेलें खंय कोणाक खंय मुडलेलें खंय पूण तें सगळें उगड जालें कित्याक तें रिपोर्टरान अजीत तेणी सांगलें म्हणून ते तशें न्ही आसलें तशें न्ही आसलें तशें सांगलें नासलें पूण तेणी सांगलें दुसरे भशेन तें आमकां कळना आमी तेणी मारलो तेणी कळना आमी डायरेक्ट मिडिया कडेन आझाद मैदानाक सांगलें की आमी चूक मागता की आमी अज्ञाना मुळे आमी सांगलें आसा तें आमकां खबर ना तुमचे फुडें बी कांय आतां आमी फुडें वरना आमकां केस पेपर तो हेजो मेळ्ळो डेथ सर्टिफिकेट सगळी मेळ्ळी आनी तेंच्यान बरोवन दिल्लें आसा आमकां कित्याक आमी ती चेडवान बरयला आमी तुमचे कांय हेका येवपा ना आमी बी बरोवन दिला आसा तेका आमी तुमचे कडेन जेन्ना वाटेर मेळ्ळ्या तुका गाडी मग कोणा कडेन उलोवप ना आमी एकमेकांक चुपचाप कुशीक करूंक करता पळय कायद्या प्रमाणे जें कितें करूंक जाय आसता पळय तें तांकां आमी एक्सप्लेन केलें कावन्सिलींग केलें आनी चेडवाक आनी चेडवाच्या बापायकूय बी आपयलें आमी आनी ताकाय बी सांगलें कितें जालें तरी डिवोर्स तेंचो जावंक ना कायद्याच्या हेच्या दृश्टी प्रमाणे कॅन्सिलेशन जावपाक जाय आसलें तें करनासतना
चेड्यान कितें चिंतून आत्महत्या केली ते ना ही अन्यान हे लोक आनी ती लोक आसा म्हणजे अशें करून जर आमी चडावडी कळले लोकां मदीं हे करीत रावले जाल्यार ते वायट जाता आनी पोटान भोंवपाची तेंची हेपत ना तांकां दुख्ख जाल्लें आसा म्हणून तेंच्यांनी तिडकी बराबर थंय उलयलें म्हणून ते हांव जाल्यार परत एकदां सांगता की कोण हर्ट जाला आसतलो एका लागून बी जाल्यार ते मातशें सॉरी धरा तेंचे आनी मान्य करून घ्या आनी हे फुडें फाटी त्या रिपोर्टान हांवें आयकलां की तो डिस्फॉर्मेशन घालता ते ताणें घालचें न्हू आनी कित्याक जेंचे जळटा तांकां कळटा एक भुरगो कमोवपी आतां ताणें सांगलें तो कमयतालो तो तांकां वांटलो आतां म्हातारपणान तांकां आदार तो कोणाचो आतां आमकां कोणा आदार ना कोणाचो आदार हे आदाराक ऑपरेशन केल्लो हांव लोकांक सिजन ऑफ आसता तेन्ना घरा रावता सिजन चालू जाता तेन्ना कामां वयता आतां पळय 2 दीस रावले आतां म्हाका फाल्यां येता म्हूण म्हाका गॅरंटी ना ह्या इथे तेंचे सगळे हे जाल्ले आसा मागीर चेड्या लागून भायर आसलो तो येवन हिंगा अशें जालें आनी सद्दां म्हणटालो आपूण तेर्म करून फसलो तेर्म कोण आपल्याक सामकी डिप्रेशनाक गेलो म्हणून आपल्याच्यान आनी जायना म्हूण कितें केल्यार जावचें ना म्हूण अशें म्हणून सांगलें आनी मागीर भुरगो गेलो आज म्हाका पळयतो कोण ना ताकाच लागून दुखेन एक ती कितें उलयलें आसतलें हर्ट जालां आसतलें आमी कोणा मेळ्ळी आमकां कोणा कितें म्हणलें दुख्खा बरोबर ती उलयल्या आनी ते कोणाक हर्ट जालें आसतलें जाल्यार माफी मागतात ती हाका लागून आनी कांय ना सगळें आमी मिटयल्लें आसा कांय हितून भानगड ना जो तो आसा ते आपल्या आपल्या परीन आहा ती कोणाच्या वाटेक वचपाची ना आनी तेंच्यांनी चेडवा वाटेनूय कोणाचे वाटेक वचपाचें ना अशें ठरलेलें आसा आनी सगळें वेवस्थीत केल्लें आसा देव बरें